कर्नाटक विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाक हरोवन काँग्रेसीन जैत मेळयिल्ल्याची खोस गोंय काँग्रेसीन आयज व्हडा दबाज्यान मनयली। काँग्रेस पक्षान सामान्य मनशांच्या प्रश्नांक महत्व दिला। भाजपा सारखे फकत राजकीय हेतान फटीची आश्वासनां दिवंक ना अशें अमित पाटकरान म्हणलां। लोकांचो काँग्रेसीचेर विश्वास आसा। काँग्रेस लोकशाय मूल्यां जपता, ताका लागूनच कर्नाटकांत काँग्रेस कसकशीत मतांनी जिखला अशें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाणें म्हणलां। जाल्यार गोंयच्या राजकारणात डिफेक्शनाचो मास्टर मायंड आशिल्ल्या सी.टी. रवीची रणनिती लेगीत कर्नाटकाच्या हुशार आनी सजग मतदारांनी धुळीक लायल्या अशें पाटकर हाणें म्हणलां। आज म्हाका दिसता ही कर्नाटकाच्या जनतेची ही जीत जावन आसा आनी आयचो कर्नाटकाचो जो रिजल्ट आयला, दिस इज गोइंग टू सेट अ नरेटिव फॉर द अपकमिंग लोकसभा इलेक्शन। म्हाका दिसता कर्नाटकाच्या जनतेन आज दाखोवन दिल्लें आसा की काँग्रेस पक्ष जो लोकांचे मुद्दे, लोकांचे कोर इश्यूज घेवन जो ह्या इलेक्शनाक गेल्लो, जे कॅम्पेन चलयलें, हांणी जी कॅम्पेन चलयली गेल्ल्या वर्स देड वर्स जी कर्नाटकाक जी कॅम्पेन चलयली ती लोकांच्या इश्यूचेर आशिल्ली, लोकांच्या मुद्द्याचेर आशिल्ली। आनी ह्या BJPन, ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीन कॅम्पेन चलयली ती म्हणटा ती मोदीक प्रमोट करपाची। आनी म्हाका दिसता ही दिस इज द बिगेस्ट डिफेट ऑफ द प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया श्री नरेंद्र मोदी। कित्याक ताणें जवळपास 42 जाग्याचेर आपले रॅलीज केल्यो आनी तातूंतल्यो मोर दॅन 60% जाग्याचेर ते आज पडल्या। आयज जे आमी पळयलां कर्नाटकांत ते करूंक शक्य जाली ना, कित्याक लोकांक पळयलें खूंय म्हारगाय पावल्या, सगळीं फकत प्रॉमिसीस, कांय आनी ही प्रॉमिसीस तांणी फुलफील करूंक ना। तेन्ना हो एक तांकां सोयेग मेळ्ळो सबंद देशान दाखोवपाक तांणी इतलो पयसो मोडलो कर्नाटकाक, इतलो तांचे सगळे लिडर्स थिंगा दिल्ले आशिल्ले, सांगते भशेन गोंयचे लिडर गेले, तांकां सगळ्यांक दाखयलें लोकांक तुमी लिडर आयले म्हूण। आयज पर्यंत BJP पेड्डे जाले, खूंय जिखनात त्या लिडरांक घेताले, पूण आयज तांकां हें सगळें करून दाखयलें, फाटल्यान लोकांक दाखयलें तुमचे कडेन लिडर्स आसत पूण जे वोटर्स तुमचे कडेन नात, तुमच्यान वोटरांक घेवपाक जायना विकते। कित्याक हें आयज इतले सीट दिले काँग्रेसाक आनी सरकार घडपाक एक सोयेक दिलो आनी हें ट्रेंड बंद जावचें ना। हें ट्रेंड आतां हे आमच्या 24 इलेक्शनाकूय चालू आसतलें।